जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त जल्मून 2025 वर्सां जाते आसात। ह्या 2025 वर्सांच्या इसवेंत सोम्याचो एक सामान्य जुबलेव संभ्रमूंक पविसभा आमकां उलो दिते आसा आनी ह्या दिशेन 2 वर्सांची तयारी 2023 आनी 26 आनी 2025 वर्स जुबलेवाचें वर्स। पापा साहेबान दिल्ल्या उल्या प्रमाणे हे 2023 उरलेले दीस आनी फुडले दीस आमी शिकपा खातीर वापरी जाय आनी 2026 वर्स आमी मागण्या खातीर वापरी जाय आनी अशें 2025 वर्स जुबलेवाचें करूंक आमकां साध्य जातलें। आमी कितें शिका जाय? पविसभेन 1960 आनी 5 इसवेंत अखेर केल्ली वातिकान दुसरी महासभा हिणें दिल्ले 16 दस्तावेजां पैकी 4 प्रमुख दस्तावेजां 4 कॉन्स्टिट्युशन्स हांचें अध्ययन करी जाय म्हणून पापा साहेबान उलो दिला। आनी पयलें जावन आसा देवस्तुते विशयांतलें साक्रोसांक्तुम कंचिलियम भोव पवित्र परिशद आनी दुसरें पविसभे विशयांतलें लुमेन जनसीम जनंगाचो उजवाड, तिसरें देवाच्या उगडापणा विशयांतलें देववेर्बम देवाचें उतर आनी चवथें आधुनीक संवसारांत पविसभा गावद्यूम एट स्पेस संतोष आनी बोरवसो। हे 4 दस्तावेजांचें अध्ययन करच्याक कुमोक जावन 35 ल्हान पुस्तकां तयार करून हे दोळूस आमकां दिल्यान। हाचें आमी अध्ययन करी जाय मागण्याच्या स्पिरितान आनी आमी हो तिदोडो संभ्रम आचरण करी जाय। पयलो जावन आमी जेजू क्रिस्ताचो संभ्रम करी जाय, टू सेलेब्रेट जिजस। दुसऱ्यान पविसभेचो संभ्रम करी जाय, टू सेलेब्रेट the church. तिसऱ्यान आमचो भावार्थाचो संभ्रम करी जाय, टू सेलेब्रेट our faith. आनी ह्या सर्वाक एक नदर म्हणल्यार बरी ताका एक विशय दिला, ताचें नांव आसा the pilgrims of hope, बरवसाचे भक्तीक पयणारी। खंयसर आसा बरवसो आशिल्लो जागो, बरवसो आसा खंयसर क्रिस्त आसा थंयसर। आमच्या आस्पत्रेच्या बागला भितर, आमच्या निराधारांच्या घरांच्या भितर, आमच्या निराश्राच्या थांबा भितर, आमच्या जैलांच्या बागलां भितर आमी प्रवेश जाता आसतना हे खरेंच पवित्र दरवटे म्हणून आमी लेखया आनी रोमांतले पवित्र दरवटे उतरच्या पयले ह्या दरवट्यांतल्यान भितर सरून हो जुबलेव आचरण करूंक आमकां उलो आसा। तर हें जुबलेवाचें वर्स नोव्हेंबराच्या 26 तारखेर क्रिस्त रायाच्या फेस्ता दिसा आयतारा आमी उद्घाटन करया। रोमांत दांडिल्लो त्या वर्साचो लोगो मंगळूर दिसाच्या सामाजीक संपर्क माध्यमा मारिफात तुमकां धाडून दितले हांव। हाचो बरो उपयोग करून समेस्त आमी सोम्याच्या जल्माचो संतोष आमच्या काळजान भरून हेरांक तो दिवया। हो जुबलेव सगटांकी समाधानाचो, धादोसकायेचो, सुटकेचो अनुभव दिवं दी म्हणून मागया।